तुमकां सगळ्यांक मोगाळ बाबीन आयज आमच्या विशालकाय करता आयज आमच्या मध्ये सिस्टर रुपा फर्नांडीस सिस्टर समांताच्या जाग्यार देवाचो वावर फुडें व्हरोन आमकां देवाची वळख दिवन आमचे पासून मागोवन आनी आमकां आध्यात्मीक तरेन आदार दिवन आमच्या इगर्जेन सगळ्यांक खरेंच देवाक आर्गां दिवया. आयज भाग्यवन जुडाचो दीस आमच्या आस्कऱ्याचो दीस भाग्यवन जुडाच्या मागण्यांनी मध्यस्थी वरवीं देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक आनी तिचे वरवीं आमकां देवाची वळख मेळोंक आनी देवाचो आशिर्वाद आमकां फावो जावं म्हूण तिचे पासून मागोया. देखून आयज तिका तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान पॅरिसच्या नांवान मायमोगाचो उपकार दिता. सो वॉर्म वेलकम टू द पॅरिश. God will bless us, each one of us, through your prayers and my sister. आयचे मीस सिस्टर निकासिया हिच्या आत्म्यापासून मीस बेलेता आनी फॅमिली सिस्टर्स मागोया सिस्टर निकासिया पासून देवान तिका सासणाची जिवीत फावो करचें. तशेंच मागोया जी कश्टांतल्यान पिडेर वळवळ्यांत आसा तांकां बरी सावध आनी भलायकी जी आपल्या कातराचो जल्माचो दीस संभ्रमता ताका देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आदी करून तांकां आमच्या मागण्यांची आयज गरज आसा तांकां आमी देवाची आनी करूया. बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं. मोगा भाव भयणीनो, आमी राजकीय पार्टी पळयतात न्हू. जर पार्टीक फूट पडल्यार कितें जाता ती पार्टी रावना. वेगवेगळ्यो राजकीय पार्टी आसात आनी त्या पार्टीमध्ये वेगवेगळी मतां आसात. पूण जेन्ना पार्टी निर्णय घेता ती सगळी वेगवेगळी तांची चिंतना पूण तांचे चिंतवशेवल एकूच जाता. तेन्नाच पार्टीच्या तत्वा प्रमाणे चलोवंक पार्टीचो उद्देश कितें आसा ते चलोवंक तांकां बळ आनी घटाय नाजाल्यार दुस्पट ते म्हत्व पार्टीक रावना. तेच भाशेन आयची दोनी वाचपां आमकां ताची जाणीव करून दिता. आमचो भावार्थ म्हळ्यार बरी एक देव. आमचो देव तीन जण पूण ते आपलो वावर एका काळजान आनी एका मनान करतात, एकवटान करतात. तांचे मदीं मतभेद आनी म्हणून जे कितें ते करतात दुस्मानकाय न्हय पूण मोगान एकवटान आनी हिंसार. आनी हे जेजून आपल्या शिष्यांक दाखयले करून तांचे मदीं मतभेद आसले पूण जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत तांचें जिवीत तशेंच जाता एका काळजाचें आनी एका मनाचें. म्हणून आमी पळयता जेरुसलेम शहरांत जेन्ना भावार्था विशीं मतभेद जाले तांणी खंयचो भावार्थ खंयची समजूत पाळोवंक जाय खंयचे नेम कायदे पाळोवंक जाय जेजू विस्वास दवरता तेन्ना ते निर्णय घेतात पवित्र आत्म्याच्या कृपेन की मोजेसाक दिलेलो नेम कायदो आनी सुन्नत करची गरज ना पूण जेजून विस्वास आनी म्हणून आयजच्या शुभ पौर्णमी आयकल्यार कशे तरेन जेजून आपल्या पाटलांतरा पासून मागणी करता आमच्या जोडणीतल्या पासून मागणी करता की आमी ताची पाटलांतरा एका काळजाची आनी एका मनाची जाय. एका काळजाची आनी एका मनाची म्हळ्यार कितें मोगाळ जर आमी एकूच सगळ्यांनी जेवण केल्यार एकाच पावटी दिल्यार ते भाशेन न्हय. आमी देवाची भुरगीं आमी देवान आमकां वेगवेगळे तरेन वेगवेगळ्या देण्यांनी भरला. पूण जेन्ना कितें वैयक्तीक निर्णय घेवंक जावं वा खंयच्या सामुदायीक जेन्ना आमी निर्णय घेवंक जावं तेन्ना आमचे सगळे मतभेद आमी पयस दवरून आमी त्या समुदाया पासून इग्रजी पासून कुटुंबा पासून समाजा पासून आमी आमचे मत फाटी दवरून समाजाच्या हिता पासून इग्रजी पासून आमी एक निर्णय घेता आनी हेच जेजू आपल्या शिष्या पासून आयज मागता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयत जाल्यार भावेर पावलो जेन्ना ताका रोम सरकारान ताका धरले थंय ताका धरले कित्या पासून ताचेर आरोप कितें आसलो की तो जेजू पुनर्जीवन जालो म्हणून बरबडटा आनी तो मुद्दो घेवन भावेर पावलो एक फारीजेव जालो आसलो आनी फारीजेव आनी सादुकी मध्ये हो फारीजेव मानून घेतात की पुनर्जीवन आसा म्हणून मेल्ल्या सादुकी मानून घेतात आनी हेच तांचे आसपण हे वेगळे मत तांचे ताका फायद्याचे पडटा आनी तो म्हणटा हांवें जर कितें केलां जाल्यार मेलेल्या
मेल्या उपरांत पुनर्जीवन जाता म्हणून दुसरें जिवीत आसा म्हणून आनी त्याच मुद्द्यार तो तांचे मदें फूट घालता आपलें मत तांकां दाखोवप आनी अशे तरेन तो कितें दाखयता मागण्या वरवीं देव म्हाका घटाय दिता आदार दिता वय मुगा बाब न्हू ह्या दिसांत आमी वांटो घेताना मागोया देवा लागीं ती कृपा आमकां जोडल्या आमचे मदें जे मतभेद आसात आमचे जे वेगळेपण आसा ते आमी पयस धरून निस्वार्थीपणान जेजूचे पांडवकारा कशें आमी आमच्या एक कुटुंबान आमच्या समाजान आमच्या इगर्जेन जिवंक आमकां त्या सोन्याची कृपा आनी बळ आयज मागोया ह्या वेळार वेगळे जाणां जेला पासून आनी आमच्या स्वार्था पासून आनी वैयक्तीक पातळ्या पासून आमी दूर धरून म्हणुया Apakah सर्ववेदा देवा तुका बावडीनो म्हजो गडाव सारून सारता मनाचें तळतळान सारून वायटांत बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या सौभाग्यान सदांच सांगवार बरें सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बावडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्ववेदा देवाची खातीर तुमी आमची पातळ्या बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो आमेन सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थना सर्वेश्वरांच्या मुखार तुजो पवित्र आत्मो आपल्या देण्याने आमकां करूं ताच्या बळार तुका मानता तसलें गावें म्हणून तो आमचे भितर रचून आनी तुजी खुशी पाळून आमकां आयती घाल हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे कोणाचे नगरास चलयता सासणाच्या सासना आमेन दर दुसऱ्या दिसा देवाने ताचेर अपराध मांडून नीट कारण कितें जालें म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलां सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकांची आनी सगळे सानेद्रीन सभेची जमात आपयचें म्हणून हुकूम दिली उपरांत पावलाक हाड तांचे उजीर ताणें उबो केलो ताचे मदें सादुसेव आनी फारिसेव नांवाचे दोन वेगवेगळे पक्ष आसात म्हूण बरें कळटना आसून पावस सानेद्रीन सभे लागीं ते बरी व्हडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो बाबांनो हांव एक फारिसेव आनी फारिसेवाच्या कुटुंबांत जल्मून व्हड जालो मेल्ल्याच्या जिवनपणाचो आमकां बरवसो आसा देखून म्हाका हांवें तंडेर उबो केला ताणें अशें म्हणिल्ल्या परान फारिसेव आनी सादुसेवा मदें वाद विवाद उठलो आनी सभेच्या सांज्या मदें दोन पंगड जाले तवर व्हड एक बोबाट जाली फारिसेवाच्या पक्षाचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले ह्या मनशा थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना एक देवदूत वाद म्हणून ताचे लेगीत उलयला जाले अशें तांचे मात्र विवाद निबोध जावन येतालो ते पळोवन पावलाक ते कांय पावसून ती तर उडयतात म्हूण सरदार भियेलो देखून सकला देवून वचून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडून आनी कोट्या भितर शाबीत हाडून आपल्या सिपायाक तांणी फरमायले उपरांत राती सोम्यान पावलाच्या बगलेक उबो रावन ताका सांगले दैत्य जसो जेरुसलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमांतय तुवें म्हाका साक्ष दी जाय देवाचे उतोरे देवाचे वळखकार आमचो जबाब जुंदी म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरण येता सर्वेश्वराक तुमी सांगतात सायबा तूं म्हजें धन प्रेस काय तुजे शिवाय आनी कांयच
मध्ये सोडतो नाही आणि तुझ्या विश्वासी भक्तांक कोणाक उडवून दिवचो नाही जबाब म्हाका पुण्य देवा हांव तुका शरण येता तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची खोती आणि तुज्या उद्यार शासनाचे सोद जबाब म्हाका पुण्य देवा हांव तुका शरण येता उद्गार जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जेजू म्हणटा ती सगळी एक जावन तूं बाबा म्हजे सगळे आसाय आनी हांव तुजे सगळे आसा तेच भाशेन ती आमचे सगळे एक जावन आनी अशें तुवें म्हाका पाठयल्यात म्हूण संवसार विश्वास दवरूं जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा Sobe Sfântuce, sobe asum. तुमचे सोबे आसूं Zoambromani, Jezu Chrystacie, Shubortman. महिमा तुका सोमिया Adesso tra voi Cristo Gesù Cristo. Apre डोळे स्वर्गात लावून जेजू म्हणते, बाबा, हांव मागणी करता ते तांचेच पसंत न्हय, तर रांच्या अंतरावरवी तुजेर विस्वास दवरतली त्या मनशाक पसंत. ती सगळी एक जावन तूं बाबा तुजे सोबे आसा आनी हांव तुजे सोबे आसा. तेच भाशेन ती आमचे सोबे एक जावन आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून संवसार विस्वास दवरलो. जशें आमी एक तशी ती एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिलाय ती महिमा हांवें तांकां दिल्या. हांव तांचे सोबे आनी तूं म्हजे सोबे अशी ती संपूर्ण एक जावन आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचोय मोग केलाय म्हणून संवसार पळोवंक घे. बाबा, जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिलाय ती आसची म्हूण म्हजी खुशी आनी अशें तुवें म्हाका दिलाय ती महिमा तांणी पळोवची. कित्याक संवसार करचे आदीं तुवें महिमा तुवें म्हजो मोग केलो. प्रामाणीक बाबा, संवसारांत तुका वळखून घेवंक ना पूण हांवें तुका वळखलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी वळखलें. हांवें तांकां तुज्या नांवाची वळख दिल्या आनी आजुनूय दितलो. हे बरी तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सोबे आसतलो आनी हांवूय तांचे सोबे आसतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त गीत घेऊया C18 याज्ञिकन समर्पिता आमचे मन समर्पूया आत्मिकन तयार करता काजा आमची तयार करूया याज्ञिकाचा रस पेटवता आम्ही आमची चिंडे ठेवूया प्रसन्न जावणी देणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता ते बरी बरोवी
तुका सुद्धा समर्पिल्ले बलिदान जावं नये हे आम्ही मागता तुझ्या स्वतः जेजूचे नावी आमेन. सगळेश्वर तुमचे सगळे असो तुमचे सव्य असो आमची काळजा उबारूया आम्ही ती सर्वेस्परात बद्ध सर्वेश्वराक आमच्या देवाक वाचूया अशा आम्ही करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बाबा स्वर्गदेव आणि शास्त्राच्या देवा सर्व कल्याणी सर्वदायाचे क्रिस्त आमच्या सोन्यावर आम्ही तुका ते मासून पाहू व कायद्याने तिजो आमच्या फायद्याचो जीवन जाऊन मरणांतलो तो आपल्याशी सांगण्याशी पडलो आणि तांच्या डोळ्यांका आपले बोधवे स्वर्गात जागलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदार ते गुणपासकाच्या संतसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आणि सर्गेचे सतपा निरंतरी घालता तुझे मुखार पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पद सर्ग आणि संसार बलातीच्या वैभवात व सर्गीत गाजय जय सर्वेस्पराचे नावे येता गाजय व सर्गीत गाजय जय. बाबा खरोच तू सगळ्या पवित्र घराची स्वर तुझ्या पवित्र वाक्याने जावं ती आमकां आमच्या सगळ्याच्या जो क्रिस्ताची खूप आणि आपल्या स्पेशल पासून सुपायच्या तुका देवासून तो आपल्या आशेचा आनंद दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही सोन्यास घ्या आणि खाया हे म्हशी तुमची खासो सर्व तुम्ही समज घ्या नव्या पदकांचे आणि समज मनुष्य देवा हे सौम्याचे सेव आम्ही त्याचे मरण सरवडतो तुझे गुणाच्या फळ आम्ही फोरगोडतो तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेकतो. बाबाच्या तुझ्या मनाचा पुनर्शिवाचा आणि जीविताचो आणि सगळ्याची खास समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून आणि जे तुझे कूड आणि शोधण्यापासून पवित्र आम्ही नम्रता सर्वेश्वरा आख्या पृथ्वीचे विस्तार तुझे पवित्र आणि देव आमच्या बाळवाडी आमच्या गौरी बाबा आणि सगळ्या यात्रिक वर्गाला प्रतिका प्रतिमोगा वाढे सर्वेश्वरा तुझे चांगलं कशाची काळजी कर ती काय संसारात तुझ्या आपण पहिली तशी पवित्र स्थानावर जेजू बरोबर ते पहिली तशीच ताच्या बरोबर पुनर्शोधनाचो बरो सोडून त्यांच्या भावनाची काळजी तांकां ज्येष्ठ केल्या समस्तान तुझी बरजाई आम्हा समस्यांची दया आमकां बऱ्या देवाच्या सांगती भाग्यवान सोसायटीचो पोती भाग्यवंत मुद्दा भाग्यवंत भाग्यवंत फ्रांसिस आणि सर्व कार्य तुका मानवल्या त्या सगळ्या मुद्द्याला शास्त्राच्या सुखात आमकां मानवती त्यांच्या सांगितला तुझी महिमा गावकां जेजू ख्रिस्ताच्या त्याचे सुवबी त्याचे सांगता त्याचे काय पवित्र आत्म्याच्या ऐकपणात स्वर्गवेदार बाबा स्वर्गवंदन आणि वैभवका शास्त्राच्या संस्था आमेन. आमच्या स्वर्गदराच्या आज्ञावरून त्याने शिकलेले प्रार्थना आणि भावार्थ आणूया आमच्या बाबा तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य तुझी गोष्टी सगळ्या अशी संसारात आणि आमचा स्तोत्र रायचा दे आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता आमची पदका मुगस आणि आमकां दैडे पुढे देऊ नका पूण वायटांतल्या आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुवायतांतल्या दया करून या जिविता संस्कारी शांती सर्गीच्या सुखाकडे आमच्या समजदाराच्या ख्रिस्ताच्या आम्ही बरोबर तर आमकां तुझ्या उदार कापतीचं पालकांतली सुरय आणि सोराकांती वाटय कित्याक राजवटी पदवी आणि मोहिमा ताची सासण्याची आसना
स्वामी जेजू क्रिस्ता तुझ्या दूतांमध्ये तुमका शांती दवरता तुझी शांती तुमका आमच्या पातकांचे न्हय तुझ्या पोलीस सभेच्या बाबताचे दिश्ट्या आणि तुझी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका कोटान सांभाळ तुझो जेलाय स्वर्ग करताय शासनाच्या शासनात आमेन. स्वाम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सभे असो. आम्ही एकमेकांच्या तुझी शांती देतो. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमचे काकत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमचे काकत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. इसलिए देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतात बघा बाबूनच तुझे या वेळाने उदरपाक आमच्या संघातला एक जाता आमकां आपल्या घरात मनासारखी करून घेतात त्याचे तुझ्या चरणांत आपल्या सगळ्या सुभागी सोम्यात वेदवाजवेतराचे म्हाका पावना पुनच्या एका जत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना देवा आमच्या तुझ्या बाबा स्वर्गात गेल्या प्रभुवा उद्याच्या आणि दागाचोऱ्याच्या रूपात आमचे घाम आणि पिवळण जाल्ल्या तुझ्या मुलात आम्ही घेता ताचे वरवीं स्वर्गीचे जाणवायन आमी बरोवन आनी आमकां नवो जीव आनी घटाय घालप अशें पवित्र आत्म्याची सगळी देणी शिवप्रमाण घेवच्या आमी आयती जावं हें आमी मानता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी आमेन. सगळेच तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सभे असो. स्वर्ग वेदार देव वा पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या मुखार आनी शांती तुमकां धाडटा देवाचे बडकर